स्पीकर सर, आज हांव बजेटाच्या डिस्कशनाचेर उलयता आसतना सगळ्यात पयलीं आमचे मुखेलमंत्री हांकां धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आज जे सगळ्यात पयलीं एक बरी गोष्ट जाल्या म्हणटा ती ह्या बजेटान नवे टॅक्सीस ना, लोकांचेर नवे टॅक्सीस लादनासतना प्रत्येक क्षेत्राक टच करून म्हाका दिसता हे बजेट केल्लें आसा. आनी आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या बजेटान स्ट्रेस केला म्हणटा तो हेल्थ सेक्टर, एड्युकेशन आनी एग्रीकल्चर, जे तीन मेजर सेक्टर्स आसा तांचेर स्ट्रेस केला. आनी बाकीचे म्हणजे PWD आसूं नाजाल्यार बाकीची खंयचीय डिपार्टमेंट्स आसूं जी मेजर डिपार्टमेंट्स आसा तांचे बजेट एलोकेशन चड केलां. स्पीकर सर, कालूच एका गाडयेच्या इनॉग्रेशनाक अनविलिंग सेरेमनीक हांव आशिल्लो आनी थंय एका मनशान म्हाका सांगलें की आतां गाडयो तर बऱ्यो येताच, गाडयांचे हाजे बद्दल दुबाव ना म्हणून, पूण आज गोंयांत इतले सुंदर रस्ते जाल्या ताजे खातीर गाडयांची पसून आज लायफ चड वाडटा आनी इवन टायर वेर एंड टेर सगळे हातूंत म्हणजे टोटली इट इज गूड. आज जेन्ना आमी रस्त्यांचे उलयता, आज आमकां कोणाकूच सांगपाची गरज ना, आज पेडण्या ते काणकोण तुमी खंयी वतले जाल्यार इतले सुंदर रस्ते जातला, इतल्यो बऱ्यो हायवेज जाल्या. म्हाका दिसता हाच्या खातीर म्हाका CMाक तर अभिनंदन करूंकच दिसता, पूण ताचें सगळें मंत्रीमंडळ जे ह्या कामाक पेटल्या म्हाका दिसता हांव तांचें अभिनंदन करतां. आनी त्या बरोबरूच आज सकाळी पसून आज आमी जेन्ना एसेंब्लींत येताले, आज भरपूर पावस आशिल्लो आनी आमी 9:05 आसतना भायर सरल्या. आमी हांगा सगळे 9:30 टच म्हणजे अरावंड 30 to 35 मिनिट्सान वास्कोसून आज तूं पर्वरी पावता एसेंब्लीन, इनस्पायट ऑफ हेवी रेन्स, म्हणजे आमी फास्ट वचनाशिल्ले. सो तुमी चिंतात आज कनेक्टिविटी कितली बरी जाल्यार आनी आमकां खंय वचप आज कितलें सोंपें जालां. ताच्या खातीर म्हाका दिसता आज प्रत्येक कडेन आज जे आमी पळयतात आज वेगळें गोंय आमी निर्माण जावपाच्या मार्गार आसा. आनी ताच्या खातीर प्रत्येक गोश्ट तुमी पळयात, आज मुखेलमंत्री जो आमचो काम करता, आज कितल्योश्योच स्किम्स धरा, पयलीं आमच्यो आशिल्ल्यो DSS आशिल्ली धरा तुमी, नाल्यार बाकीची पेन्शन स्कीम आशिल्ली, नाल्यार विडो स्कीम आशिल्ली, ह्यो तर स्किम्स आशिल्ल्योच. पूण आज स्वयंपूर्ण गोंय म्हणजे आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी तांचें जें विजन आसा की आत्मनिर्भर भारत जावचें, ताका आदारीत धरून खंय तरी आमचें गोंय स्वयंपूर्ण जावचें, हाच्या खातीर कितल्योश्योच येवजण्यो आज आमच्या मुखेलमंत्र्यान काडल्या. थोड्यो सांगपाक गेले म्हणजे तुमकां मुख्यमंत्री गोंयकार पात्रांव योजना, मुख्यमंत्री म्हजी बस योजना, नाजाल्यार डिजेबल्डां खातीर स्किम्स, अश्यो कितल्योश्यो मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना, मुख्यमंत्रीची 24/7 हेल्पलायन, हे सगळे दाखोवन दिता, ह्यो सगळ्यो स्किम्स दाखोवन दिता की जे आमचे सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता, म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत खंयचेय बेनिफीट, खंयचीय स्कीम त्या लास्ट मनशा पर्यंत पावपाक जाय, ह्या धोरणाचेर जे सरकार काम करता. आनी ताज्या अंतर्गतूच आज सगळ्यांक इनवॉल्व करून म्हणजे प्रत्येक तुमी स्किम्स पळया, खंयच्यो वुमन एंड डेव्हलपमेंटाच्यो स्किम्स पळया, हेल्थान तुमी पळया, प्रत्येक कडेन आज म्हाका दिसता जे लास्ट मनीस आसा ताका बेनिफीट जाता. आज आमी स्पीकर सर पयर एक डायलिसीस पेशंट आमचे कडेन आयिल्लो, आपल्याक डायलिसीस आपल्या कडेन कार्ड ना, आपूण कारवारचो म्हणून, आपूण कार्ड ना पूण आपूण कितें करूं, आपूण गरीब म्हणून. पूण जेन्ना हांवें डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी विचारलें की अशें ताका मेळूंक शकता काय म्हूण, ताणें सांगलें गोंयकारांक सगळ्यांक डायलिसीस हेज बिकम टोटली फ्री आनी गरजूमंद कोणीय भायलो खंयचो सावंतवाडीचो तोय बी आयलो जाल्यार ताकाय बी फ्री डायलिसीस, कित्याक डायलिसीस पेशंट आसता तो सदांच इज इन व्हेरी मच पेन, खूब पेनान आसता तो. आनी आमी सगळेच जाणा डायलिसीस पेशंटाक रिकवर जावपाक खूब टायम लागता, समटायम्स इट डजंट रिकवर ऑल्सो. पूण जितले टायम तो आसा ताका बरी सर्वीस दिवप, ताजें जगणें मातशें वाडोवप, ह्या खातीर मुखेलमंत्र्यान काम करून म्हाका दिसता एक खूब बरें एक इनिशिएटीव घेतलाच, पूण एक खूब बरें प्रेसिडेंट सेट केला. डिजेबल्डां खातीर फर्स्ट टायम दिव्यांगा खातीर स्कीम, एक वेगळी स्कीम, हांगा आमचो मंत्री आसा, म्हाका दिसता फॉर द फर्स्ट टायम सुभाष फळदेसाय सर मुखेलमंत्र्या अंडर दिव्यांग फेस्टिवल जालें, पर्पल फेस्ट जें जालें, हाजो येवजण पसून केन्ना कोणें चिंतूंक नाशिल्ली. आनी ती येवजणेच्या अंतर्गत दिव्यांगा खातीर येदो मोठो कार्यक्रम म्हणजे ऑल ओव्हर इंडियाचे आज दिव्यांग ते आयले, गेम्स खेळ्ळे, खुबश्यो बिचार गेले, बिचार गेम्स खेळ्यो. म्हाका खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करन दिसता सुभाष भाई हांगा आसा की एक वेगळ्या प्रकारचे म्हणजे दाखोवन दिले की सरकार दिव्यांगा कडेन पसून व्हेरी टच्ड आसा. वी आर व्हेरी
म्हणजे तांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते समजून घेवपा खातीर आनी तांकां बरें कितें तरी एक सेवा दिवपा खातीर आमी सगळे कार्यरत आसा आनी ताज्या खातीर दिसता म्हाका नव्यो स्किम्सूय काडल्या तांचे कितें डिसबर्समेंट आसता ते फास्ट जाता तांकां जे इक्विपमेंट्स लागता तांकां लिंब लागता नाजाल्यार बाकीचे हाताक कितें लागता ह्यो सगळ्यो गोश्टी आज आमचो डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी बाकीचे डिपार्टमेंट्स करतात आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता की दीस गव्हर्मेंट शूड बी कॉंग्रेच्युलेटेड ऑन ऑल द फ्रंट्स. आज तुम्ही हेल्थ सेक्टराक वाडोवन दिला, आज बजेट वाडोवन दिला. आज आमी पळयतात की मल्टी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आज गोंयांत आयले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा इवन जेन्ना कोणी आज कोणाची किडनी फेल जाली नाल्यार कोणाचें लिवर फेल जालें आमकां मुंबय नाल्यार खंय तरी लायन लावची पडटाली नाल्यार पयशे दिवन घेवचें पडटालें. आज ते आमच्या दारान आसा. GMCच्या सायडीन इतले सुंदर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल आज ओपन जाला की आज थंय डायलिसीस किडनी पेशंट जावं नाल्यार लिवर ट्रान्सप्लांट मनीस जावं तांकां आज फ्री सेवा थंय मेळटा. हाच्याकून एक जीवदान एका मनशाक मेळटा तेन्ना ताज्या हाजेर तो हांसरो आसता नाल्यार ताका पळय तें फिलींग आसता तें म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक जावपाक जाय. कित्याक आज दॅट इज द बेजीक कशें आज एक कोणी एक लिवर फेल जावन मनीस जेन्ना एक जगपाची आशा दवरता आनी ताका जेन्ना हो सरकार ती आशा ताजी पूर्ण करता म्हाका दिसता खरोखरच हो सरकार प्रत्येक गोश्ट अंत्योदय तत्वाचेर करता आसतना प्रत्येक गोश्ट त्या लास्ट मनशा पर्यंत पावची हाजी काळजी घेता आनी ताच्या खातीर आमी सगळे मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदनूय करता. आनी खुबश्यो स्किम्स आयल्याय बी येवपाच्योय आसा आनी एक जे बजेट एलोकेशन केलां तें खूब अशेंच हातून करूना पूण सगळ्या हातून हें केलां. सर आज मायनींग हो एक मोठो इश्यू आशिल्लो आनी मायनींग कोवीड पयले आयले पयलीं मायनींग स्टॉप जालें मागीर कोवीड आयलें ताचे भितर आनी आमी सगळे खचले गेले. पूण आमचो मुखेलमंत्री सदांच सांगतालो की आपूण मायनींग स्टार्ट करतलो म्हणून आनी जेन्ना स्टार्ट करतालो म्हणटालो तेन्ना ऑपोजिशन तांकां सदांच टोकताले की मायनींग स्टार्ट जावंक शकत ना म्हणून मायनींग तशें जावंकूच शकना आतां तुमकां कोण कांय दिवचें ना. आज मायनींग लिजीस आज ऑक्शन जावन आज 4 काय 5 मायनींग लिजीस ऑक्शन जाली आनी थोड्या टायमान म्हाका दिसता ह्या सिजनांत मायनींग स्टार्टूय जातलें. खंय तरी जे लोक बेकार आशिल्ले कोणाचे ट्रक बेकार आशिल्ले जे लोन्सान भितर बुडिल्ले आज सगळ्यांक एक आशा आसा ह्या सरकाराचेर सगळ्यांक आशा आसा की हो सरकार आमचें कितें तरी काम करतलो हो सरकार कितें तरी आमची कामां पुराय करतलो. आजूच तुमी घ्या आज बालरथाचो प्रश्न आशिल्लो पूण आमच्या मुखेलमंत्र्यान बजेटरी प्रोविजन पयलेच केल्ले पूण आज तांणी सांगलें की आज आमी तो तांचे पगार वाडोवन दिवया तांकां खंय तरी तांकां फिक्सूय करपाची 5 वर्सां आनी वयर काम केलां तांकां फिक्स करपाकूय आमी प्रयत्न करया म्हणून. हे सगळें एकूच दाखोवन दिता की हो सरकार जो आसा हो सरकार खरोखरच सामान्य मनशाचो आसा आनी आमचो CM जो काम करीत आसा म्हणजे सगळे क्षेत्रांत आज तुमी म्युनिसिपालिटी घ्या पंचायतीन घ्या आज पंचायतीन सगळे जे पंच आशिल्ले तांचे ऑनरेरियम त्या ड्रायव्हरा भशेनूच आशिल्ले 5,000 6,000 ऑनरेरियम आशिल्ले आनी आयच्या तारखेन सोशल सर्वीस इज अ फूल टायम जॉब. आज ताच्या खातीर खंय तरी तांचोय इल्लें मानधन वाडोवन म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान तांचेय एक खंय तरी मान राखला. तशेंच अश्यो खुबश्यो येवजण्यो आसा ज्यो आमच्या सरकारान केल्यो. सगळ्यान एक बऱ्यांतली बरी स्कीम म्हणटा ती मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा आनी त्या यात्रे अंतर्गत म्हाका सद्या हें खबर ना पूण आमी कितलेशेच लोकांक गोंयभरांतल्यान आमी तीर्थयात्रेक धाडले. एकदां कितें जाता सर की आमी एकदां आमच्या आवय बापाय कडेन थोडें दुर्लक्ष करता तांकांय खंय तरी देवाक वचपाचें आसता जाणटेपणान आनी आमकांय वेळ नासता आमी बिजी आसता तातूंत भितर ते वचपाक पावना. पूण ती जबाबदारी म्हणजे श्रवण कसो आपल्या आवय बापायक घेवन खानार मारून तीर्थयात्रेक वता ती श्रवणाची भुरगीं ती जबाबदारी खंय तरी म्हाका दिसता ह्या सरकारान घेतली आनी सगळ्या जाणट्यांक म्हणजे प्रत्येक ट्रेन जी वताली तांकां आमी बेश्टे ट्रेनीन बसोवन धाडनाशिल्ले. ताजे बरोबर दोतोर जाणटी मनशां आसतालीं ताजे बरोबर एटेंडंटूय आसतालो पूण तांचे बरोबर एक दोतोर तांचे बरोबर सेक्युरिटी तांचे बरोबर जाय तितल्यो साधन सुविधा म्हणजे हांगच्यान घरा कडल्यान तो भायर सरलो आनी ट्रेनीन बसता आनी थंयच्यान परत येता म्हणसर ताका एक पयसो आपल्या बोल्सांतलो मोडचो पडनाशिल्लो. इतली सुंदर स्कीम आशिल्ली आनी त्या स्किमी खातीर खूब लोक अपसेटूय जाले कित्याक सगळ्याच लोकांक ती इतली आवडपाक लागली की खूब गर्दी जावपाक लागली.
MLAंचेर प्रेशर येवपाक लागले पूण खंय तरी हांव मागता सरकारा कडेन ती स्कीम परती स्टार्ट करची एक हांगा मिनिस्टर आसा जाणें इनिशिएटीव घेवन ती स्टार्ट केल्ली हांव मागतां की ही स्कीम मुद्दम परती स्टार्ट करची कित्याक खुबश्यो आमच्यो जाणट्यो ज्यो आमचे वडील आसात नाल्यार आमच्यो आवयो आसा तांकां ते आशेन रावल्या की आमी केन्ना तरी तिरुपती वतली आमी केन्ना तरी शिर्डी वतली आमी केन्ना तरी वेलंकनी वतली आमी केन्ना तरी अजमेर वतले आनी त्या आशा पूर्ण करपाची आमी जेन्ना अंत्योदय तत्व म्हणटा जाल्यार तांकां आमी ते स्कीम तांच्या खातीर स्टार्ट करप ही अत्यंत गरजेची आसा आनी हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की मुद्दम ही स्कीम ताणें परती स्टार्ट करची जाणे करून ज्यो अपेक्षा आमचे कडल्यान जाणटे मनशां कडल्यान आसा स्किमीच्या बाबतींत तर ते खूब हॅपी आसाच कित्याक आमकां कळटा आमी जेन्ना आमच्या ऑफिसान लोक येता एक 2000 पसून तो 2 नाल्यार 3 तारखेर आमच्या ऑफिसान येता एक दीस लेट जालो पसून जाल्यार लास्ट असेंब्लीन पसून म्हाका दिसता मंत्र्यान सांगलां की बाय 10th सगळ्यांचे पयशे म्हाका दिसता एकावंटान तांचे पावतले तांकां बँकेन वचपाची गरज ना तांकां कोणाच्या ऑफिसान वचपाची गरज ना म्हणजे डायरेक्ट ट्रान्सफर बिफोर 10th जातले हें दाखोवन दिता सर की आमी सामान्य मनशाक कशे तरेन वयतात तांकां आमच्या ऑफिसान येवपाची गरज ना तांकां बँकेन वचपाची गरज ना खंयच वचपाची गरज ना अशे तरेन जेन्ना आमचो सरकार हें करता काम करता तातूंत भितर मायनींग स्टार्ट जाता आनी अश्यो खुबश्यो गोश्टी आमची नवी डंप पॉलिसी आयली एड्युकेशन सॅक्टरान आमी खूब फुडें वता एड्युकेशन सॅक्टरान नवी आमची पॉलिसी येता ती नवी पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाच्या मार्गार आसा पयलींची पॉलिसी आशिल्ली ती हातूंत मर्ज करून एक बरी पॉलिसी आमच्या भुरग्यां खातीर आसची नाल्यार एड्युकेशना खातीर ती आसची हाज्या खातीर आमचो मुखेलमंत्री प्रयत्न करता कोडिंग आमच्या स्कुलांनी स्टार्ट जावपाक लागलां अटल टिंकरिंग लॅब्स हे म्हाका दिसता आनी थोड्या तेंपान स्कुलांनी येतले ह्यो सगळ्यो सेंट्राच्यो आनी स्टेटीच्यो स्किम्स मेळून म्हाका दिसता एड्युकेशन पॉलिसी आनी आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर स्ट्रॉंग करपाचें आमचे मुखेलमंत्रीचें जें विजन आसा तें म्हाका दिसता खरोखरच तोखणाय करपा सारकें आसा पूण ताजे बरोबरूच म्हाका मुखेलमंत्र्याक सांगन दिसता की आज थोडी गव्हर्मेंट स्कुलान इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना तर तें मातशें जाग्यार घालपाची गरज आसा फाटल्या तेंपान वास्को शारान थोडे म्हणजे स्लॅब्स पडले बिल्डींग पन्नी जाल्ली ते स्लॅब्स पडले इमिडिएटली तांकां शिफ्ट केली आनी मुखेलमंत्र्यान आश्वासन दिलां की दोनूय बिल्डिंग्यो वास्कोच्यो आपूण नव्यो बांदून दितलो म्हणून सो एक विजन घेवन आज आमचो सरकार फुडें वता आमचो मुखेलमंत्री तशी कामां करता आनी अश्यो खुबश्यो स्किम्स आसा म्हाका उलोवपाक लागल्यार त्या स्किम्सांचें खूब उलयन दिसता पुणून म्हजी बस येवजण म्हाका दिसता ही एक सुंदर येवजण म्हणजे जांकां पसून प्रायवेट बसीज आसा ते खंय तरी गव्हर्मेंट हातून येवन तांकां हें घेवन तांकां खंय तरी कॉन्स्टंट नाल्यार रेवेन्यू तांकां सुरू जातलो तशेंच टॅक्सी पात्रांव ही एक वेगळीच येवजण तातूंत म्हाका दिसता ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ना पूण 100 टॅक्सीज आमी आमच्या गोंयकारांक दिता जो बिजनेस करूंक सोदता जो हें करूंक शकता सो एक खुबशे लोक आसता जांचे कडेन एकदां इवन डिपॉझीट मनी म्हणजे आमी ताका मार्जीन मनी म्हणटात ते भरपाक नासता आनी तांच्या खातीर खंय तरी ही टॅक्सी पात्रांव येवजण मुखेलमंत्र्यान हाडून म्हणजे प्रत्येक क्षेत्र म्हणजे तुमी हे बजेट पळोवपाक गेले जाल्यार ईच एंड एवरी स्पियर ऑफ दीस हॅज बीन टच सगळ्यां कडेन एक हें केलां आनी एक बरें बजेट आमच्या सीएमान ह्या हातून प्रस्तूत केलां एड्युकेशनाचेर सर उलयता आसतना म्हाका एकूच सांगन दिसता की गोवा युनिवर्सिटीचे आफ्टर कोवीड म्हाका दिसता तांच्यो सर्टिफिकेट्स दिवप अजून सारकें जायना तांचें स्ट्रीमलायन जायना सो तें मातशें जाता तितलें स्ट्रीमलायन करचें आनी दिव्यांगा खातीर तुमी जे पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज केलें तें एका वर्साचें न उरता प्रत्येक वर्सा म्हाका दिसता दिव्यांगांक ते जे आयिल्ले आमकां थोडे टायम तांचे बरोबर स्पेंड करपाक मेळ्ळो बट दे वर सो हॅपी ते तर हॅपी आशिल्ले तांच्या तोंडार जी स्मायल आशिल्ली ते जेन्ना गेम्स खेळटाले आनी इट वॉज नॉट ओन्ली दिव्यांगा खातीर हें नाशिल्लें तातूंत भितर मंत्र्यान सुदारणा करून म्हणजे बरे भुरग्यांक पसून तातूंत हें गेलें सो दे डू नॉट फील दॅट दे आर डिसेबल्ड सगळ्यांक इनवॉल्व करून लोकल भुरग्यांक पसून भितर घालून एक बरें वातावरण आनी एक मेमरी तांच्या खातीर एक लायफ टायम मेमरी म्हाका दिसता आमच्या सरकारान तांच्या खातीर दिली आनी ते फेस्टिवल हे वर्सान वर्स आनी मोठ्या प्रमाणार जावचें अशें हांव मंत्र्या कडेन मागतां फाटींच
आमची एप्रेंटीस जे आमी घेतले अरावंड 10,000 आमी एप्रेंटीस घेतले. हे 10,000 प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट धरून स्पीकर सर आज खुबशे भुरगे आमचे कडेन जे येतात जे बेकार आशिल्ले आज खंय तरी तांकां खंय तरी बारीक जावं मोठे जावं कितें तरी एक मानधन येता तांकां एक वर्क कल्चर जो आसता ताजे कडेन आमी इंट्रोड्यूस केलें. तांकां इमिडिएट जॉब मेळटकूच तांकां एक्सपोजर तितलो मेळना पूण हातून तांकां एक्सपोजर मेळटलो. गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांनी काम कशें जाता हें तांकां कळटलें आनी एट द सेम टायम तांकां खंय तरी स्टायपंडूय मेळटलें. आपल्या क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे तांकां स्टायपंडूय मेळटलें. ही बी काळजी ह्या सरकारान घेतल्या आनी ताच्या खातीर खंय तरी अनएम्प्लॉयमेंट कमी करपाचो सरकाराचो जो यत्न आसा म्हाका दिसता तातूंत आमी खंय तरी सक्सेस जातले आनी अनएम्प्लॉयमेंटान पसून आमी बरे तरेन झेप घेतले. आज खुबश्यो अश्यो प्रोजेक्ट्स आसा जे आज आमच्या गोंया भितर आयले. हांवें उल्लेख केलो रस्त्यांचो. हायवेज इतल्यो सुंदर जाल्या आनी जावपाच्यो आसा. आज खंय तरी मोपा एअरपोर्ट आयलो. आज खंय तरी आयुष हॉस्पिटल आयलें. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आज केंद्र सरकाराच्या मदतीन आमच्या गोंयान आयल्यो आनी खंयच्याच क्षेत्रांत म्हाका दिसता आज आमी म्हणूंक शकना की आमी फाटीं पडल्या. आज आमी एक आमदार आशिल्ले आनी आमी खंयचेय जावं प्रपोजल सगळ्या डिपार्टमेंटांनी घाल्या पूण मुख्यमंत्र्यान आमकां पसून एक 2.5 crores सगळ्या MLAजांक दिवन म्हणजे तुमकां जाय ते प्रपोजल खंय खंय थोडे. The sitting of the House is extended by 5 minutes. स्पीकर सर सो ते बसून 2.5 कोटी रुपया म्हणजे 2.5 कोटी इज नॉट अ स्मॉल. एका वर्साक 2.5 कोटी आमकां खूब हें करता. म्हणजे 5 वर्साचो हिशोब केलो जाल्यार एक 15 कोटी सुमार म्हणजे 12.5 कोटी. म्हणजे इतले बारीक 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 म्हणजे गोश्टींचेर आज मुख्यमंत्र्याचें लक्ष आसा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक गोश्टी कडेन आज हें केलां. आज तुमी पळय फिशरमॅना खातीर सबसिडीज खंयचें क्षेत्र टच करूं ना म्हण ना. फार्मर्सा खातीर सबसिडीज तांच्या खातीर बऱ्यो स्किम्स. आज आमचे वास्कोचे जे फिशरमॅन भाव आसा तांकां जेट्टी ना तांच्या खातीर जेट्टीचो प्रपोजल मुखेलमंत्र्याच्या हाज्या अंडर फाटीं आमचो मिनिस्टर आयिल्लो रुपालाजी आनी ताणें तें एश्युअर केलें की तुमकां थंय जेट्टी मेळटली म्हणून. आनी त्या संदर्भांत मुखेलमंत्री आमचो फॉलोअप करीत आसा. एग्रीकल्चरांक फार्मर्सां खातीर सपोर्ट प्रायज आज सपोर्ट प्रायजाच्या अंडर म्हाका दिसता खुबसो फायदो आज सगळ्यांक जाला. आज टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ टाटा हॉस्पिटल आज आमकां खुबशी आर्थीक फायनान्शियल पसून तांणी मदत दिवन ते आमकां हें करता. आनी म्हाका दिसता आज सगळ्या क्षेत्रांत म्हाका दिसता आज प्रगती जायत आसा. मुखेलमंत्र्याचें तुमी बजेट पळयलो जाल्यार बजेटरी एलोकेशन पळयलें जाल्यार ज्या क्षेत्रांत खरोखरच गरज आसा हेल्थ धरा एड्युकेशन धरा एग्रीकल्चर धरा PWD धरा वॉटर इलेक्ट्रिसिटी हांकां सगळ्यांक बजेट वाडोवन दिल्लें आसा. आनी ते इतल्याच खातीर वाडोवन दिल्लें आसता की ह्या सगळ्या क्षेत्रांत आज प्रगती तर जातात. आज आमी फक्त GMCचें एक नांव घेतलें सपोज आज GMCन कितल्यो फॅसिलिटीज मेळटा. आज एका टायमार GMCन लोक वचपाक विट्टाले GMC नाका म्हणटाले पूण ह्या गेल्या काळान म्हाका दिसता 5-10 वर्सांनी आज GMCन लोक प्रायवेट हॉस्पिटलां परस चड प्रिफर करता. बिकॉज क्लिनलीनेसूय आसा दोतोरूय बरें आसा फॅसिलिटीज बरी आसा ट्रिटमेंट बरो आसा. आतां तर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल आयलें. आज थंय जन औषधी केंद्र थंय स्टार्ट जालें. सो म्हाका दिसता हें सगळें दाखयता आज GMCन जो वता तो आज श्रीमंतांतलो श्रीमंतूय मनीस वता स्पीकर सर आनी गरिबांतलो गरीबूय मनीस थंयच वता. आनी तांच्या तोंडार जो हांसो आसता आफ्टर दे गेट वेल एंड कम बॅक म्हाका दिसता खरोखरच म्हाका सरकाराचें अभिनंदन करन दिसता कित्याक तो सरकाराचो भाग हांवूय आसा. आनी जेन्ना सरकाराचें खंय तरी सगळें बरें उलयता तेन्ना म्हाका दिसता हो सरकार खरोखरच अंत्योदय तत्वाचेर आनी बरो काम करता असो म्हाका सांगन दिसता. आनी तातूंत भितर आमचो जो मुखेलमंत्री आसा म्हाका दिसता जसो आमचो प्रायम मिनिस्टराचें विजन आसा त्याच धर्तीचेर खंय तरी आमच्या मुखेलमंत्र्याचें विजन आसा. आनी म्हाका अजिबात डावट ना की फुडल्या काळान फुडले 3 वर्सां आसूं नाल्यार फुडलीं 10 वर्सां आसूं आमचें गोंय पसून स्वयंपूर्ण गोंय जातलें. आमचें गोंय पसून आपल्या पांयार उबें रावपा सारकें काम करतलें. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी आमच्या ऑनरेबल CMांक तितलोच आदार दिवपा जाय तितलोच सपोर्ट दिवपा जाय. क्रिटिसिजम करप ही एक गोश्ट पूण जें बरें जाता ताकाय एप्रिसिएट करप म्हाका दिसता हें तितलेंच इम्पॉर्टंट की तातूंत भितर जो काम करपी आसता ताजीय तितलीच उर्बा वाडटा. आनी ताज्या खातीर हांव ऑपोजिशनाक पसून हांव विनंती करतां
खंय क्रिटिसायज करपा जाय ते तुमी डेफिनेटली क्रिटिसायज करा. क्रिटिसिजम, पॉझिटिव्ह क्रिटिसिजम इज ऑलवेज गूड. पूण प्रत्येक गोष्टीक विरोध करपा खातीर विरोध करप अशें जावपा येना. स्पिकर सर, आज आमचें माणकुलें गोंय, आज आमी सपोज सगळे राखतले, म्हाका दिसता असली जी कामां आज चालू आसा ती म्हाका दिसता ताका आमी सगळ्यांनी मेळून फूल सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की फुडलो काळ, ह्या काळान आमचें गोंय आत्मनिर्भर जातलें, स्वयंपूर्ण जातलें, इतलें सांगता आनी म्हजी 2 उतरां हें करता. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.